आतां आमी ग्रीन पार्क हॉटेल थंय आहा पळय हांगा दिसता पळय एक रिक्षा हायवेचेर सामको रोडाचेर आहा रोडाक तेकोन काळंगा घेवन म्हाका दोगांचे फोन येयले आतां हांव म्हापशां आसलेलो की हांगा गाडयो उब्यो करतात हो रोड इतलो डेंजरस आहा हो रोड हो कितें आनी हो रावला कोंकणी येता रे कोंकणी येता नहीं किधर तुम किधर का इधर म्हापसा हांगा वयता सर तूं हांगा कितें आला तुवें परमिशन घेतला ना ना मागीर वयता वयता न्ही तुका कळक हें ना समज ना तुका ह्या हायवेचेर तूं लायता गाडयो रावलेल्या मारतले मरे कोणी कोणाचे लायना चल वयता आतां बंद करूं वयता तुका पयलीं कळोंक नासलें तर तें वयता तें म्हाका कळ्ळें रे म्हणजे तुका आतां दुसऱ्या कडेन वचून लायतले तूं ना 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 हां वयता सर न्हू रे काल हावजींग बोर्डान आसले तूं हां मागीर अशें कितें वयता ते रस्त्यार लोकांनी काळंगाचे ऑफिशियल धंदे घातलेले आहा समज ना हायवे म्हणून हांगासर विकता हांगा दुसऱ्यान हाडून मागीर दुसरो विकतलो मरे तांचे तर गाडयो दवरतात मरे राव रे बंद करूं वयता तूं आतां काळंगा धंदे तुमी ऑफिशियल बाजारान करा रे तूं म्हापशा ती धंदो आहा तो तूं असले का हात तुका हात दितलो अरे म्हापशा धंदो आहा तो ना वयता हां खंय आहा धंदो म्हापशान तो आतां पळय काळंगाकारांचे आमच्या म्हापशाकारांक ह्या फावटी ज्या जाग्यार बसताले ते मड्डर रोडार तांकां दिवंक ना फुडें बसपाक दिले तांकां ते बी तांकां खूब त्रास जातात कितें तांकां मुन्सिपाल्टीक पयशे भरचे पडटात कितलेच पयशे आनी हे पळय हे अशे रिक्षांनी काळंगा घेवन वताचे हांगासर रस्त्याक तेकोन सारके रावतात आनी हो रोड कसलो तो खबर आहा कितल्यो गाडयो चलतात हांगासर त्यो कितें तांकां कांयच कळना काल हावजीपण आतां म्हाका डॉक्टर न्यूटन बिचोलकार सांगताली काळंगा आपूण काडले म्हणटा मागीर तांकां मागीर कोण फर्निचर घेवन बसता रस्त्याचेर आतां हो बसला हांगासर कितें म्हणून करपा हांकां असले धंदे आतां हें आतां आमच्या म्हापसा मुन्सिपाल्टीक येयना हें येता पंचायतीक कितें ही म्हणटा ही हां हो आतां काळंगा घेवन बसला पळय अरे हांवें सकाळी फुडें सगळ्याक पयलीं सरपंचाक फोन केल्लो की हो एक्सिडंट झोन हांगा हांगासून गाडी येता हांगासून गाडयो येता मसून अश्यो गाडयो येता सगळ्याक वयता सरपंच म्हाका म्हणटा तूं पुलिशेक फोन कर तूं ताका सांग अरे आमी जर सगळें सांगूंक लागल्यार तुमी कित्याक जाय हांगा म्हाजे कडेन कॉल रिकॉर्ड आहा जाय जाल्यार दाखयता हांव म्हाका फोटो उलोवपाची गरज ना कळ्ळें तुका आनी सगळ्यांक पयलीं फोन करून सांगला ताका अरे ती गाडी हांगा एक्सिडंट जातलो हांगा लोक क्रॉसींग करता हांगा इस्कॉलाच्या भुरग्यांक घेवन थंय बशीक रावता थंयसर कळ्ळें तुका आतां ती 2 झगड्यो थंय जाल्यो हांव आसताना पळय तोच धांवलो तो थंय निभयता झगड्यो मागीर होच काळंगाकार थंयसर सांगोन धरून तरी अशें करता म्हणून हांकां कितें तरी चिरी मिरी मेळटा न्हू नाल्यार कित्याक नासतले असल्या भानगडीक हें कितें सांगलां न्हू हांवें तें ताकाच खबर आसा सरपंचान तेणें ना म्हणून सांगचें आनी एक्सप्लेनेशन म्हाका दिवचें हेजेर देव बरें करूं आतां पळोवंक गेल्यार खरेंच हो डेंजरसूच रोड आहा हो इतल्यो गाडयो येतात हांगासर म्हणजे पणजेसून येतात मागीर अश्यो पळय हांगासून वयतात अश्यो गाडयो मागीर म्हापशासून येतात मागीर अश्यो हो आतां पर्रा रोड न्हू त्या रोडासून येतात त्या जाग्यार रावला तो अशें स्पॉटार रावला की सामको डेंजरस स्पॉटार ताका लागून मागीर लोक रावतात आमी येवच्या पयलीं थंय 4-5 स्कूटर उब्यो आसलेल्यो आनी आतां दनपारचो टायम ताका लागून कमी सांजे मागीर लोक चड आसतले हावजींग बोर्डानूय काल आसलो तो हेजेर पंचायतीन तशें म्हापशा मुन्सिपाल्टीन कितें ते एक्शनी घेवंक जाय हेंचेर आतां खूब जालां आतां फर्निचर काळंगाकार फ्रूटवाले खूब जाले आतां हे चड जाले हेंचे आतां